नमस्कार, हांव सुकोरिना तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरांपत्रांक येवकार दिता। वेदांता मिनाचे कंपनी आनी पिलगांव तशेंच सारमानास गांवच्या लोकां मदें तोंडाक तोंड जायत आसा। ताका शुक्रारा दीस 3 दीस भरले। कंपनीची मीन घेवन तांच्या शेतांतल्यान वचपी ट्रकांत आडावन गांवच्या लोकांन रस्तो आडायलो। मीन व्हरतात ताचो वांकडो परिणाम सोमयार आनी शेताचो कसो जाता ते विशीं थंयच्या शेतकारांनी हुस्को उक्तायलो। वेदांता कंपनी आनी गांवच्या लोकां मदें बरेपण हाडूंक बिचोलेच्या डिप्युटी कलेक्टरान आनी मामलादारान प्रयत्न केलो, पूण तांचो कांयच फायदो जावंक ना। आपणाक जालोलें लुकसाण दिवचें आनी कंपनीन आपणाची शेतां इबाडल्यांत तीं परत जाग्यार घालूंक दिवची म्हूण थंयच्या शेतकारांनी मागणी केल्या। रस्त्यार मदीं लाकडाची वय आनी खोमटी उबी करून थंयच्या लोकांन बुधवारा दिसतान रस्तो आडायला। थंयच्या शेतकाऱ्यांची सांगण्या प्रमाणे तांकां गरज त्यो सगल्यो परवानग्यो दिवंक नात। 1000 स्क्वेअर मीटर जागा तितून शेती उबी जाता सगळे आणि पयली नाशाड। पण तुम्ही पयली खंयची शेत करताले? आमी शेतां सगळी करता न्ही। पण कितें म्हणून आमी रावले ते शेतू लागवड कितें करता? 2 लागवड काडटाले आनी एक भाजी काडटाले, म्हणजे मिरची काडटाले। म्हणजे वर्साक आमकां कशें जाल्यार 5 लाख उत्पन्न आहा। फाटल्या एका ते शेतकारांक जेन्ना मायनींग जेन्ना चलताली 2012च्या पयलीं, तेन्ना शेतकारांक कंपनी सेजा आहली, तेन्ना त्या सेजा कंपनीन तुमकां कितें म्हणून दिल्लें तेच्या बद्दल? तांकां थोड्यांक मागीर ते लुकसाण भरपाई म्हणून कितें दिताले ते, सगळ्यांक कोणाक दिनासले। आनी थोडे कामाक आहले म्हणून वगी आहले न्हू। कामगार आमकां रिट्रेस केल्लो एक कामगारा कित्याक ह्या शेतकाऱ्यांक जे कामां मेळटी पयलीं शेतां आसली म्हणून कामां मेळयली हांगा, आनी त्याच कामगारांक ह्या कंपनीन काडून उडयल्या। गेल्या वर्सा आमी वयर 2 खोपे हांगाय खोप घातलेली आनी वयर आडे घातलेले 2, म्हणटकूच ते सगळे कायद्यान आमी करून मागीर ते थोडे दीस बंद उरले आनी मागीर करता करता आमकां कलेक्टराक व्हयले। कलेक्टरान आमकां विश्वासान घेतले, आमी घेतले हांकां की थोडे दीस मातशें चलो न्ही म्हणून मागीर हे ट्रान्सपोर्ट ओके म्हटलें आमी, चल चलोवया कित्याक खंय तरी मातशें फाटी फुडें जावंक जाय म्हणून आमी ते स्टेप एक फाटी घेतले। आतां 6 म्हयने जाले कंपनी आमचे कांयच पळयना, शेतकऱ्यांचे कांय चिंतिना, कामगारांक काडले तेंचेय कांय पळयना, आनी ते तर सांगता कितें आमकां कामगारांक ते पळोवंकूच इच्छना, हें करिना म्हणटा ते। ह्या कंपनीन जे भायले लोक हाडून जे काम करता आनी हें करता, जोडटा आनी खाता करता पळय, तेजो बेनिफीट काय आमच्या ह्या शेतकऱ्यांक कितेंच ना। तेन्ना आमी आमचो संघर्शान अशें धरलेलें आसा की आमची शेतां जी आसा ती आमकां परत मेळपाक जाय, त्या हितून हें करूं जाय। नाल्यार एक तर ह्या कंपनीन आमकां कितें दिवपाक जाय, ह्यो आमी आमचो डिमांड काल जे हितून आमच्या कलेक्टरांची मिटींग जाल्या त्या मिटिंगेन आमी आमचो प्रश्न घातलेले आसा। आनी तितूनसून ते जर सुटावो कितें येयल्या जाल्यार हें ट्रान्सपोर्ट हो कितें आसा तो चालू जातलो, सुरळीत जातलो। जो पर्यंत आमच्यो मागण्यो ज्यो आसा त्यो आमकां हें करिना, तो पर्यंत मागण्यो पूर्ण जायना, तो पर्यंत हें आमी असोच लढो हो चालू दवरतलो। युनायटेड स्टेट ऑफ अमेरिकाच्या सिक्युरिटी एक्सचेंज कमिशनान गौतम अदानी आड दवरपाची वॉरंट काडल्या। हें पळोवन अदानीचे भ्रश्टाचारांचेर केशी चवकशी करूंक जॉयंट पार्लमेंटरीची समिती घडची म्हूण काँग्रेस पक्षान मागणी केल्या। एक केशी म्हणल्यार 5 राज्यांनी आपणाक कोंत्राद मेळोवंक अदानी आनी ताच्या सांगात्यांनी 16,000 कोटी रुपयांचे लॉंच दिले म्हणटात। राजस्थानांत आनी महाराष्ट्रांत लेगीत सोलाराच्या कोंत्राद अदानीकूच दिला, अशें गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीचो प्रेसिडेंट अमित पाटकारान सांगलें। ही ब्रायब दिल्ली जवळपास $2 बिलियन म्हणल्यार 16,000 कोटीचे कॉन्ट्रॅक्ट्स इन द स्टेट ऑफ आंध्र प्रदेश, छत्तीसगड, जम्मू अँड काश्मीर, ओडिशा आणि तमिळनाडू ह्या राज्यांनी इंडियन गव्हर्मेंटाचे ऑफिशियल जे आशिल्ले हांकां ब्रायब दिवन ह्या राज्यान कॉन्ट्रॅक्ट मेळपा लागून ही ब्रायब दिल्ली। आता आयरनी अशी की हे जे राज्य आसा हातून ह्या 4 राज्यांनी जर आमी पळयत जाल्यार दीज आर बीइंग रूल्ड बाय द ओपोजिशन पार्टीज। जम्मू अँड काश्मीर वॉज डायरेक्टली coming under the president's rule, which was under the central government.
आता रिसंट कॉन्ट्रॅक्ट जर आमी पळयत जे सोलर पावराचे कॉन्ट्रॅक्ट्स इन BJP रूल्ड स्टेट म्हणल्यार राजस्थान आणि महाराष्ट्रान जे आता रिसंट कॉन्ट्रॅक्ट जे दिल्यात तेही आता सिमिलर पॅटर्नान दिल्यात. जे हिंडनबर्ग रिपोर्टान जे सांगिल्ले ते आज SECन उघड केल्लें आसा. आणि काल जेन्ना SECन हें उघड केलें ताच्या उपरांत प्रधानमंत्री काय उलयना, हे सरकारूय हाचेर काय उलोवपाक रेडी ना, कित्याक दीस इज अ डायरेक्ट लिंक बिटवीन द प्रायम मिनिस्टर एंड अडानी. आता आमी फाटली गेल्ली 10 वर्सां पयलें की ह्यो ज्यो एजन्सीज आसात ह्या एजन्सीजाचो वापर करून अडानीन खुबशे एक्विजिशन्स केले. ते मागीर एअरपोर्ट आसतले, पोर्ट आसतले, मिडिया कंपनी आसतल्यो, सिमेंट प्लांट आसतले. ह्या प्रधानमंत्रीच्या अंडर ताणें ह्यो ज्यो एजन्सीज आसा हांकां वापरून ह्यो सगळ्यो ह्यो डिफरंट फिल्ड्स ऑफ इंडस्ट्रीज ताणें टेक ओवर केल्या. आता कॅश फॉर जॉबाचेच तुम्ही पळया मरे, तांचे स्वताचे कॅबिनेट मंत्री सांगता किती एक्शनी जाल्यो. जेन्ना स्वताचे मंत्री सांगता, जेन्ना देर आर ऑडिओ टेप्स, वेर इज दॅट केस हेडिंग? हाचेर म्हाका दिसता तुमी सरकाराक विचारपाक जाय. ब्रेस्तारा दीस मोडेवाडो पारोडा गांवांत 57 वर्सांचे पिरायेची वस्तोरी उबाल्दिना ब्रागांजा तिच्या घरांत मेलोली मेळ्ळी. शेजाऱ्यांक तिचें मोडें दोनपारच्या 2 वरांचेर मेळ्ळें. तिचें मुखामोड चिंचलोलें आनी घरांतलें भांगार आनी दुडू ना जाल्यार ताचे वेल्यान ही खुनाची केस म्हूण दुबाव उक्तायला. पुलीस आनी फ्रॉन्सिक पंगड हे घडणेची चवकशी करतात. आपणाच्या घराचें काम करूंक लंडनतान आयलोली उबाल्दिना 2 दिसां उपरांत परतून लंडन वचपाची आसली. ती भयण आमगे गांवची तें घर काडटाली. घर काडटा आसतना तेगे जायते लोक वावुरताले हिंगा, पूण आमी तें कोणाक चोयलें ना न्हू. म्हाका सडनली ओडेसा फोन येयलो आनी मातशें वचून म्हळ्यार आपल्या काजून पडला, वचून मातशें खबर घे. आनी हांव धांवून येयलें. हांव येयलें जाल्यार थिंग पावलोलें. थिंग पावून एम्बुलन्स त्या घान घेवन गेली आनी फाटल्यान आमगे MLA आहलो क्लापास, तो म्हाका मेळ्ळो. चोय म्हणपा लागलो की जालें तें काबार म्हणपा लागलो. आनी ते उपरांत आमकां बरो सगळें शॉक लागलो. हे भाशेन जावप म्हणून आमगे गांवांक व्हडलो शॉक आमकां सगळ्या गांवच्याक. आमी 2 दीस जाले जेल नाय, हायल नाय, सारकी ना, रांदप ना, फकत टेन्शन. आनी आमी ह्या दिसा मातशे दीस जाले. आनी आतां आमगे चोय पुलीस आनी फॉरेन्सीक युनिटीन तेगे सगळें हें केलां. आनी हांव म्हणटा अशें करून कितें अशें करून जाता सडनली जिवेशी मारप. आमगे गांवां आतां वाड्यारी 2 मर्डर जाली. येतले तो वयल्या थिंग मारलो बांदार आनी ही आमगे गांवची भयण. पुलिसान आनी पंचायत एक पाट हांवें सांगलोलें आमगे हिंगा मातशें पेट्रोलिंग जावपा जाय आनी हे भाशेन आमकां कांय सेफ्टी अशी ना चोय. पोस्टमार्टम मर्डर जालें म्हळ्यार मरे आतां कितें जालां, लोकां काम करता आसतना बायल मनशान बी सुगूर रावपा जाय. बायल मनीस एकटी आसली हाजो फायदो ते लेबर घेतातच, कोणीय घेतलोच. सगळें आतां कितें जालां, सगळ्या वतनी सिरीस ना, हें ना म्हणटा आनी लूटमारी चल्ल्यात. मेन म्हळ्यार म्हगे म्हणणें जाल्यार अशें जे लेबरर आसात कोणागे पळय भाड्यार दवरता आनी ताणें पयलीं पुलीस स्टेशनार रिपोर्ट त्या मनशाचो फूल डिटेल रिपोर्ट दिवपा जाय. तो भाड्यार रावता तो आपल्यागेर आनी खंयच्यान आयलो म्हूण तोय बी. फाल्यां अशें तशें कितें जालें जावूंक जायना का दयशेजान जालें जाल्यार इमिडिएट तागे रिपोर्ट त्या रिपोर्टार पळोवन खंय हें करूंक मेळूंक जाय. आज हें जालें, आतां तो खंयच्यान गेलो कोणाक खबर आहा खंयचो कितें काय. केन्ना इन्सिडेंट जालो हो? काल म्हणटा दनपारां आमकां सांगलें ती पडून हें जालें अशें जालें म्हणून आमी सुशेगाद आतां बाबू हें आतां अकस्मात आज म्हाका तुमी रमेशान तुमी फोन करून सांगतकीर हांव शॉक जालो. अरे हें आनी कितें हरशीं ती फाल 2 दिसांनी लंडन वचपा आशिल्ली बावडी. हो मनीस कोणीय जाल्यार तिचे बरोबर काम केल्लो आनी जाण जालो मनीस. पेट्रोलिंग बी सारकें जाता हाजेर पेट्रोलिंग स्ट्रॉंग दवरपा जाय. कित्याक हांव मरे उलयना, हांवें एकदां आमगे थंय पाड्ड्यां चड दीस जालना, 1-2 म्हयने जातले, चोरी जाल्ली. बंद आशी घर फुड्यार जालें, चोरी जाल्ली जाल्यार हांवें थंय ताका सांगलें पुलिसी फोन मारून हांगा चोर हांगच्यान पळोवन गेले मातशें पळोवपा जाल्यार ताणें म्हाका सांगलें डायरेक्ट कोण पुलीस तो हांव नाका.
आमगे गाडी ना पेट्रोलिंगाक भायर सरिल्लो आमी ही उतरां आयकतकीर तूं कोण मुखार सरना. हांव आसा मोदेवाडो पारोडा ह्या भागांक आनी हांगा तूं म्हाज्या फाटल्यान पळयता हे घराक काल एक बायलेची जी 57 वर्साची बायल आसली तिचो मर्डर जाल्लो आसा आनी हे स्पॉटाचेर आतां सद्याक केपें पोलीस आसा तशेंच फॉरेन्सीक टीमूय येयल्ली आसा. लोकांच्या म्हणण्या प्रमाणे ही जी बायल आसा ती लंडन आसताली आनी घराचे काही कामा खातीर ती हांगा येयल्ली आनी घराचें काम सोंपलेलें आनी ती 26 तारखेक ती परत रिटर्न वचपा आसली. पूण अचानक तांकां कळोन येलें की बायल पडलेली आसा. पयलीं लोकांक खंय समजलें की लायक जी बायल आसा ती पडोन मेली, पूण मागीर समजलें की तिची हांगा वयले जे भांगर आसा तशेंच पयशे आसले ते मिसींग आसले आनी बाकीचे सगळे माती पडलेली आसले. त्या कारणान थंय कळोन येयलें की खंय तरी मर्डर जाल्लो आसा. ती बॉडी जी आसा काल सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत पोस्टमॉर्टमा खातीर धाडलेली आसा आनी आतां पळोवंक शकता जे पोलीस आसा हे हांगा इन्व्हेस्टिगेशन करतात. पूण एक मोठो प्रश्न उबो रावता की पोलिसांनी पेट्रोलिंग करपाक जाय, पेट्रोलिंग सारकें जायना अशें लोकांचें म्हणणें आसा. पोलीस येयनात पेट्रोलिंगाक अशें पयलीं हांगा एक मर्डर जाल्लो आसा आनी तरी सुद्दां हांगा पेट्रोलिंगाची कांयच दिसून येना. सो हे लोकांचें म्हणणें आसा की गांवाक पेट्रोलिंग सारकें जावपाक जाय, टायमार जावपाक, पूण अशें कांयच जायना. सो लोकांची एक रिक्वेस्ट केल्ली आसा, सरकारा कडेन रिक्वेस्ट केल्ली आसा की हे गांवांत जावं ह्या पारोडा जावं केपें भाग जावं थंय पोलिसांनी पेट्रोलिंग करपाची गरज आसा. हेराल्ड TV खातीर गौरी सतरकर. सान फ्रांसीस झेवियराच्या एक्सपोजिसांवा निमितान वेगवेगळ्या धर्माच्या साबार भावार्थ्यांनी आदल्या गोंया भेट दिली. कोरोना शिवाय आपणाक जेजूक मानता आनी जेजूचेर आपणाक खोल भावार्थ आसा म्हूण कर्नाटकांतल्या गादाग वाठारांत तान आयलोले एक मुसलमान उस्तोरेन सांगलें. आपणें जें मागलोलें तें आपणाक मेळ्ळें देखून आपूण जेजूक मानता आनी मागणें करता अशें तिणें सांगलें. आसामांत तान आयलोल्या एका घोराब्यान एक्सपोजिजांवाच्या वेळार हांगा आसूंक आपणाक भाग म्हूण सांगलें. सांत फ्रांसीस झेवियर आमकां बरीं मनशां जावंक आनी गोंयचो मोग करूंक शिकयता अशें ह्या घोराब्याचो वडील जॉनान सांगलें. हमारा कुरान है लेकिन मुझे यीशु के ऊपर भरोसा बहुत है. हाँ, मैं यकीन करता हूँ यीशु के, मैं प्रार्थना करता हूँ, नहीं वो जो मुझे बोल ले सकता हूँ ना वो हो गया उसके लिए मुझे. उसके लिए उसके प्रार्थना करने को आना कर को मेरा दिल माना है, मैं आ गया उसके पास. सो आप मिरेकल्स में मानते हो सेंट फ्रांसिस जेवियर के? हाँ, यीशु के सेंट फ्रांसिस जेवियर जो आप आए ना अभी? हाँ, अब भी आज ये फर्स्ट आए से यीशु के अंदर नहीं आते थे. ये लेते कि नहीं लोग हमना को कर को नहीं आए थे. आए सर का आए हमना को क्या भी नहीं बोले, आके उसके प्रेयर कर लेते बैठे देखो हमना को. पहली बार टाइम है ये फर्स्ट टाइम. हाँ, इससे पहले 10 साल पहले हुआ था, किधर भी नहीं आए. वही दिल में बोल लेते थे हमारे यीशु के लिए मुझे अच्छा हुआ, मैं यीशु के फैन हूँ, मैं कुरान कितना मानता हूँ उतना यीशु को मानता हूँ, मुझे उसके लिए अच्छा हुआ था करके ऐसा दिल में आता. यीशु करने जाना मैं मिला खतूना करने का मेरे दिल में आता. आप स्पेशली इधर ही आए थे? हाँ, स्पेशली इधर ही आए थे चर्च को मिला खतूना करने के लिए से चाहे से हम इधर. कब निकले थे आप? हम कल रात में निकले थे. और इधर कब पहुँचे? 7 बजे निकले थे, सुबह में 5:30 बजे ये शिमला में उतरे. So actually we are coming to see this Saint Francis Xavier exposition. It is very fortunate that to see this kind of this program. So we are lucky, we can say. So this is the first time you are visiting the exposition? Yeah, this is the first time we are visiting. Yeah. Okay. Exposition. And, do you meaning is Saint Francis Xavier of some importance to you? Yeah, this Saint Francis Xavier gives us a good example to the human life and to be a good humanity and love of God. This is what we feel. Okay, so now are you excited to go to the Say Cathedral to see the body? Very much. We are waiting for, we are excited to go and see the body of Saint Francis Xavier. Hope we will be remaining 3-4 days. We will be visiting some more Catholic this one famous place like Cathedral and all some more places we are going to visit after some time. So you are living close by to Old Goa or a little further? So how we may be visiting all over Goa. All over Goa? Yes. All nice. Goa, North Goa and South Goa. We are planning to visit it. Where you stay right now? Right now we are staying in Mapusa somewhere in the wellness center provided by the Catholic priest. पयलेच फावटी लोकनाट्य महोत्सवाचें फेस्त गोंयांत जावपाचें आसा. ह्या उत्सवांत
गोंयच्या परंपरीक आनी संस्कृतीक लोकांक खेळाचेर भोर घालतले. हो उत्सव रवींद्र भवन सांखळी नोव्हेंबराचे 23 आनी 24 कोंकणी संगीत नाटक अकादमी, गोंयचे कला आनी संस्कृती खातें, रवींद्र भवन, गोवा कोंकणी अकादमी, इंदिरा गांधी नॅशनल कल्चरल सेंटर आनी कोंकणी सेवा केंद्र हांच्या सांगाताक 2 दीस जातलो. The first ever Lok Natya Mahotsav festival in Goa, which will highlight the traditional and cultural folk dramas of Goa, will be held at Ravindra Bhavan Sankhali on 23rd and 24th November in collaboration with Konkani Sangeet Natak Academy, Department of Arts and Culture Goa, Ravindra Bhavan, Goa Konkani Academy Panjim, Indira Gandhi National Cultural Center, Konkani Seva Kandra, for 2 days. नाट्य महोत्सव जो हांगा साजरो जावपाचो आसा 2024 23-24 नोव्हेंबर 2024. आतां तुमकां सांगलें हांवें की कोण कोण संलग्न आसा. 23 आनी 24 तारखेक सांजचे 4 वरांचेर हो लोकनाट्य महोत्सव हांगा जातलो. उद्घाटन सुवाळो जातलो 4:30 सुमार. वेगवेगळी लोकनाट्य आमच्या गोंयांत चलतात. ही सगळीं लोकनाट्यां हांगासर हाडपाचो यत्न केला. हातूंत रणमाले हें लोकनाट्य आसा तें सादर जातलें. काणकोणचो खेळ जातो 70ंतले रणमाले, काणकोणचो खेळ, जांबावलेचो कालो, फोंड्याचो जागर, सांखळेचें लळीत आनी पेडण्याचो धालो, हे जे आसा हे लोकनाट्य प्रकार ह्या महोत्सवांत सादर जातले. आनीक हो निव्वळ उत्सव न्हय, म्हणजे खूब फावटी महोत्सव म्हटलो की ताका उत्सवाचें स्वरूप येता, पूण हो निव्वळ उत्सव न्हय तर तो विचारांची देवाण घेवाण जावपी महोत्सव आसा. हे इतल्याच खातीर म्हणटा की सादरीकरणा बरोबर ह्या 6 लोकनाट्यांचेर परिसंवाद जातले जे 24 तारखेर आसा. आनी ह्या परिसंवादांनी गोंयचे नामनेचे लोकनाट्य अभ्यासक जे आसात किंवा लोक साहित्य अभ्यासक आसात, डॉक्टर जयंती नायक आसा, डॉक्टर पांडुरंग फळदेसाय आसा, डॉक्टर साईश देशपांडे आसा, ह्यांच्या अध्यक्षते खाला जे नवे लोक, नवी पिळगी तयार जाता, ज्यांनी लोककलेचो अभ्यास केला. थोड्यांनी तातूंत PhD केला. दुर्गेश माजिका सारको जो भुरगो आसा तो ताणें लोकनाट्याचेर PhD केल्लें आसा, तो आपलो पेपर हांगासर सादर करतले. डॉक्टर तन्वी बांबोळकर आसात, ते आपलो पेपर सादर करतले. झिलू गांवकर हांव स्वता हांवें रणमाल्याचेर थोडोसो अभ्यास केला, सो म्हजो एक पेपर आसतलो. अशे तरेन ह्या सगळ्या लोकनाट्याचो पाठपुरावो करपी, तांची थोडोसो बॅकग्रावंड सांगपी अशें वैचारीक खाद्य ह्या लोकनाट्य महोत्सवान मेळटलें. लोक कलाकार आसात, मागीर ते होवयो गावपी आसूं येता, जात्या वयल्यो होवयो आसतल्यो, लग्नांतल्यो होवयो आसतल्यो किंवा मांड्या वयल्यो जती आसतल्यो, एखादो कोण तरी घुमट वाजोवपी आसतलो. असो जो कलाकार आसा जो उपेक्षीत उरला आयज मेरेन, ताची कोणी नोंद घेवंक ना. अशा प्रत्येक वाठारांतल्यान म्हणजे पंचायत वायज आमी हे फावटी एकूच कलाकार निवडपाचो यत्न केला आनी त्या कलाकाराचो भोवमान आमी ह्या समारोप सुवाळ्यान करतले. तशेंच सबंद गोंयांतल्यान जे आमचे 6 पथकां हांगासर येतलीं, त्या 6 पथकांतले जे म्हालगडे आसात जांच्यांनी ही कला जिती जीव दवरपा खातीर आपलें पुराय जिवीत जें आसा तें अर्पण केल्लेलें आसा, अशा कलाकारांचो ह्या वेळार आमी भोवमान करतले. शुक्रारा दीस मेर्शेचे इगोर्जेन सांत सिसिलियाचें फेस्त भोव धोबाज्यान आनी गोणगोणान मनयलें. तरणाट्या आनी जाणट्या संगीतकारांनी मिसाचे भेटेन भाग घेवन उपरांत आपआपणाचे संगीताचें इन्स्ट्रुमेंट घेवन संगीत वाजयलें. बोर्डाचे सांत जोकींग कोपेलांव पा सिमांव तिकुन्ना, पा अर्नाल्दो पिनो आनी हेर पाद्रींनी मिसाची भेट समोरंबली आनी संगीतकारांचेर आनी तांच्या इन्स्ट्रुमेंटाचेर आशिर्वाद घालो. आपूण मरतना देवाक गायन गायताली देखून सांत सिसिलियाक संगीतकारांची आनी इगोर्ज मातयेच्या संगीताची पात्रोन मानतात.
on the occasion of the feast of St. Cecilia on Friday. Father Simon Dikunha, chaplain of St. Joachim Chapel, Borda, prayed that the musicians through their music may bring happiness to all and peace of mind. संतोष बरीत काळजान तुजी पवित्र सभा तुवें तांकां केल्यात. आमच्या सगळ्या संगीतकारांचेर तांच्या वाजोंत्राचेर तुजो आशिर्वाद आमी मागता. ह्या वाजोंत्रा वरवीं ते आपले उदारपोसण करतात, तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी बरे तरेन हें वाजोंत्र वाजोवन तांणी समाजाक खुशालकाय हाडूंक, ह्या समाजांत बरेपण हाडूंक, मनाक शांती दिवंक तूं तांकां सगळ्यांक आशिर्वादान भर. सर्वेस्पोर तुमची सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत तुमच्या वाजोंत्राचेर तुमचेर आशिर्वाद घालूं. गिरदोली क्लबान टोर्नामेंटान घडोवन हाडपी मांडोपा स्पोर्ट्स क्लबा आड जैत जोडून 30व्या मांडोपा कपाच्या सेमी फायनलांत आपणाचो जागो सुगूर केलो. हो खेळ बिरेस्तारा दीस मांडोपा स्पोर्ट्स क्लबान मांडोपांतल्या मैदानार घडोवन हाडलो. Both teams played attacking soccer and got equal opportunities but failed to break the deadlock till the lemon break. The all-important goal came for Girdolim club in the 50th minute of play when Vitorino Fernandes fed unmarked Sildan Peshot, who beat the Mandopa goalkeeper Jeet Gupta and placed the ball over his head into the goal, and this goal turned to be match-winning goal. Freldon Gomes of Mandopa Sports Club received the man of the match from Pradeep Varlekar. गिरदोली क्लबान घडोवन हाडलेल्या 18व्या ऑल गोवा गिरदोली पंचायत कपाच्या खेळांत फातोर्डेची डॉन बॉस्को
ओरातोरेंतोकोस डिकारपाले स्पोर्ट्स क्लबा आड 5-4 गोलांनी जैत जोडलें. हो खेळ चांदोर चर्च स्पोर्ट्स क्लब कॉम्प्लेक्सान जालो. In a fast-paced encounter, Don Bosco Oratory began proceedings by dictating the pace. In the first half, Agnello Coleso of Dicarpale found himself with plenty of space in the 17th minute after beating the offside trap and coolly lobbed the ball over an on-rushing Fatorda keeper to give Dicarpale the lead. Both teams headed into the break with Dicarpale leading by 1-0. In the 40th minute, Milson Barreto of Don Bosco showed good presence of mind, finding his teammates in an offside position on a through ball, continued his run from an onside position and scored by foxing the Dicarpale defenders who were waiting for an offside to make it 1-1. The match headed to the tie-breaker. Don Bosco lads proved to be better shooters, converting 4 penalty kicks, while Dicarpale could convert only 3 penalty kicks. Don Bosco Oratory, Fatorda thus won the match by 5-4.